खोशी बघता की आयज हे ओशन किंग नाव दवरलेले हा या आमच्या ब्युटिफूल बोटीचे पॅसेंजर बोट पयले म्हणटा ते आमचे स्थानिक भुरगे बाब समीरान म्हाका सांगले तेन्ना हांव चिंताले कोल्ली बोट काय म्हणून बट इट्स सच अ लक्झरी बोट इट्स नॉट जस्ट एनी बोट what we see in Panjim and all, but this is a luxury boat. So request करता सगळ्या आमच्या शिवोलकारांक पहिले हांगा येवचे आनी हांगा आमच्या स्थानिक भुरग्यांक तुमचे सपोर्ट दाखोवचो. And after a long time, even I've seen such a beautiful sunset. After a long time, नाल्यार आमी कामानूच इतली बिझी असतात. पूण हो आमचो फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड शापोरा रिवर फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड केन्ना आमी आमचेच फ्री गिफ्ट अप्रिशिएट करपाक विसरतात. सो देव बेताळ दर्याचो देव ताणे तुमचे बिझनस आनी तुमकां राखो आनी सांबाळू आनी तुमचे हेच बिझनस वाडो आनी चडो आनी ट्युरिझम आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी आमच्या ह्या वाठारान वाडो थ्रू यॉल. म्हाका दिसता की फर्स्ट म्हटल्यार हांव एका फ्रेंडागेर गेल्लो मिन्स सैरंगेर नेरूल तेन्ना तेज्यो 3 बोटी आसल्यो. तेन्ना अशें उलयता अशें दिसून येलें की आपली एक बोट आसा तर आपूण ती विकूंक सोदता म्हणजे ती चलोकूच नासली बोटीची. तर हांवें थंय बसून हांवें म्हाज्या फ्रेंडांक सनीलाक आनी जयेशाक फोटो धाडलो. तर कितें करया ही बरें बोट आसा आमचे फुड्यान कितें करया घेवया काय ना. हेंच्यांनी सोमतो ऑन द स्पॉट डिसिजन घेतलें घेवया म्हणल्यार घेवया जाल्यार बरी खबर कितें आमचे गांवचे भुरगे आसा सगळे आसा एक एन्जॉयमेंट घेय. आमी अशें चिंतूंक ना की आमी अशें घेतले आनी बिझनस करतले अशें चिंतूंक ना आमी कांयच. जेन्ना ती बोट पळोवंक गेले जाल्यार भरपूर व्हडली आमकां फोटोवर धाकटुली दिसताली ती पळय जाल्यार व्हडली. आतां उतार दिले आतां कितें करया चल घेवया. तेजें कितें आसा तें डील केली आनी आमी व्हरोन ती आख्खी मॉडिफिकेशन केली आनी उमेदीन केली. म्हणजे आमकां यार्ड कशी आसता बरी लक्झरी म्हणल्यार तशी आमची एक धाकटी लक्झरी कशी दिसपाक जाय आनी लोक सॅटिस्फाय जावपाक जाय कित्याक ती बोटीक भरपूर लोक पयशे मोडून ट्रीप करतात. तशी हितून थोडक्यान सवाय भितून आमच्या लोकांक ट्युरिजम सवाय भितून एक ट्रीप करचे तेवूय सॅटिस्फाय जावपाक जाय ती बोट पळोवन. ते पद्दतीन आमच्या मनाक दिसलें की चल घेवया आनी तुमच्या मुखार हाडया आनी एक उमेद भागोवया. कितले पॅसेंजरांची सिटराची बोट ही 40 सीटर बोट पूण आमी 30 to 35 पर्यंत आमी थेटले तेजे वयर आमी घेवंक शकना म्हणजे सेफ्टीक लागून. ओके. तर आमची जे लोकल्स जे आमचे लोक आसा पळय तांकां आमी रिजनेबल आसतली अशी जी मार्केटान अशी 800,000 तशी ना म्हणजे मॅक्झिमम 500 रुपया तरी एक 2 राउंड 2 वरांक लागून. आनी जे ट्युरिस्ट लोक आसा मातशी 2 रुपया सुबेज म्हणजे तशें न्ही की हाय रेट म्हणजे एक 500 आसल्यार एक 600 रुपया एक 2 वरांक म्हणून ते भरपूर हॅपी जातले तितून. आनी थर्ड थिंग म्हटल्यार आमची सेफ्टी म्हटल्यार आमची लायफ जॅकेट आसा फ्लोटर आसा प्लस आमची बोट रेस्क्यूज आसा. जी कितें प्रॉब्लम जाले जाल्यार ती सोमतीच फोन मारले ती सोमतीच आमच्या बरोबरच आसतली आनी लायफ गार्डूय आसा तितून आनी प्लस तितून 2 मशीनां आसा. एक जर कितें मशीन बिगाडलें जाल्यार दुसरें मशीन काम करतलें. लोकल्स एंड खास करून आमच्या शिवोलकारांक एक स्पेशल रेट दिया. शिवोलकारांक बऱ्यान बरी प्रायस आसतली आनी फ्रेंड सर्कल जे हितून आमी बर्थडे पार्टी सेलिब्रेट करूंक शकता एक स्मॉल डिनर पार्टी सेलिब्रेट करूंक शकता एक बॅक वॉटर प्लस सनसेट हे आमी इतले ट्रिपी करून एक मनान सगळ्या लोकांक हॅपी. टाइम लिमिट कितें आसतलो सांजेच्या टायमार आतां जशें म्हटलां की म्युझिकाचो आतां सद्या इश्यू चालू आसा त्या बद्दल आतां म्हटल्यार आमी आतां 11 आमी एक ट्रीप मारूंक शकता एक 2 वरांक ती क्रोकोडायल ट्रीप आरेबे म्हणटा त्या वटेन आनी दुसरी म्हटल्यार आमची सनसेट ट्रीप ती मोरजे सायड शापोरा रिवर आनी डिनर ट्रीप म्हटल्यार आमची सावंड सिस्टम तसली ना आमची धाकटुली सावंड सिस्टम 200 वॅट्स लास्ट अशी डीजे टायप तशी काय ना. तर आमच्या भितर सर सर्कल ते फ्रेंड्स हॅपी तितल्याच भितर म्हणजे कोणाक तरी त्रास जावपाचे ना. येस. आयज माझ्या चडशे खास कर की माझ्या वाड्यार आयज आमच्या गावातल्या भुरग्यांनी बोट घातल्या उपरांत म्हाका खूब उमेद जाली की अशें आमच्या भुरग्यांनी फुडें सरून कितें कितें करचें. तेंच्या वांगडा मागीर आमकांय भाग्य घेवंक गावता भागीदार रावंक गावता राउंड मारपाक मेळटा फ्री वयतले. मेन म्हणजे आमकां काय बरो आयज सनसेट पळोवपाक गेलो आमकां सनसेट पळोवपाक मेळ्ळे जाल्यार खूब उमेद दिसली.
तेन्ना हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता सगळ्यांनी हे बोटीन एक रावंड मारचो आनी सनसेट पळोवचो. तेन्ना कळटलें की सगळ्यांक आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांनी ह्या खरेंच कितले बरे डिसिजन घेवन हे कार्य केल्लेलें आसा. त्या खातीर हांव म्हाज्या ह्या वोटरांक म्हाका हांगा आपयल्ल्या बद्दल थँक्यू म्हणटा आनी तेंच्यांनी एकाक आनीक 4 बोटी घेवच्यो आनी अशेंच फुडें आपलें कार्य करचें. बरो हो तेंच्यांनी बिझनेस चूज केल्लो आसा आनी खरोखरच असोच बिझनेस करचो आमच्या गांवच्या लोकांनी. कारण भायले लोक येवन हांगा बिझनेस करता पूण जो कोण आमचो गांवचो लोक असलो बिझनेस स्टार्ट करता न्हू खरेंच तांकां मनाकाजांतल्यान कॉंग्रेच्युलेट करता. हांव सगळ्यांत पयलीं तांकां कॉंग्रेच्युलेशन दिता. सगळ्यांनी जोरदार ताळयो मारून तेंचें अभिनंदन करचें. आणि देवा बांदेश्वराच्या आशीर्वादान, देवा वेताळाच्या आशीर्वादान आणि स्वामी समर्थाच्या आशीर्वादान आमच्या सगळ्यांचो तांकां बरो आशीर्वाद सगळ्यां कडेन मागया. देवानी तेंचे बिझनस जे आसा हे मोठे संख्येन चलोवचे आणि ह्या बिझनसाची भरभराट जावची. सबंद गोंयचे टुरिस्ट जितले आसा आनी आउटसायडर टुरिस्ट आसा गोंया भायले हे टुरिस्ट हांगा मोठे संख्येन उपस्थित जावची अशें म्हाका म्हाज्या तर्फे तांकां बेस्ट ऑफ लक म्हणटा. म्हाका आयज उमेद दिसता आमच्या रायकडल्या भुरग्यांनी ह्या धंद्यान पडोन पर्यावरणान फ्री अशें पॉल्युशन फ्री धंदो तेंच्यांनी करचो आनी सगळ्यांक लायफ डिग्निटी लायफ दिवचे. आनी सेम बाय एट दी सेम मोमेंट इतकेच हांव तेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता की रातची आमचे जे जे लोक न्हिदता जॅम जाय, जॅम ना जाल्यार जिवाचें काम जावचें ना आनी काम ना जाल्यार इंडियाचो डेव्हलपमेंट जावचो ना. तेन्ना तांकां पिसफूल लायफ दिवपाक लागून रातची जॅम बरी दिवपाक लागून मातशें म्युजिकाचेर नियंत्रण दवरपाचो आनी तितके केअर घेवपाची हे तेंचे कडेन रिक्वेस्ट म्हाजी. कित्याक पर्यावरण फ्री आनी लायफ आमचे लोक जर बरे आसा घट आकट तर इंडिया बरी उरतली. इतकें तेंच्यांनी मागता.